ಪ್ರಸಾದ್ ಮಾಗಣಿಕ್ ಗೊತ್ತಾ? बाबा जाता जाल्यार हे मोजे पाद वेले पोयस कर, पूण जावं तुजी खुशी. भगवान गुरुजी इश्टा करूंक आयलाय ते काम कर. मान तुका दुदयाचे राजा ya
ह्या प्रमाणीक मनशाच्या रक्ता विशीं म्हाका कसलोच गुन्या मेळो ना. तर ही जबाबदारी तुमची. घे तुझ्या पुरीस आणि चल. पुता म्हज्या तुका पळोवन म्हजे काळीस खूब रडटा. हाचे लागीक आनी अकुरी सुपारक जावचो ना. कोण आसा जाल्यार पळोवया. ताच्या फाटल्यान आसा तो हांगा यो आनी ताचो कुरी सुदार. जेजू दी म्हाका तुजो कुरीस. हांव हो उबारूं तुका आदार दिता. जेजू तुजे मुखामोर सामकें घायल जालां आनी रोगतान भरलां. ह्या रुमालाक तुजे मुखामोर पुजता. Thank you.
सोपाजले Thank you.